करता. म्हापसा रिपोर्टर बातम्यांबरोबरच वेगवेगळ्या घडामोडींचेर आमी सदांच आढावो घेत असता आणि आयज आमी आमच्या स्टुडिओन आपयल्ले आसा समाज कार्यकर्ते दत्ताराम पेडणेकर. ते शिवोलचे रहिवाशी आसात आणि दत्ताराम पेडणेकर म्हळ्यार एक समाज कार्यकर्ते अशी त्यांची ओळख आसा. चला तर आमच्या स्टुडिओन आमी त्यांचे स्वागत करूया. नमस्कार सर, आमच्या कार्यक्रमात तुमचे स्वागत आसा. नमस्कार. आमच्या म्हापसा रिपोर्टराच्या वतीन सगळ्यांक मनपूर्वक नमस्कार. नमस्कार सर. एक दत्ताराम पेडणेकर एक तुमची ओळख आसा आणि एक समाज कार्यकर्ते म्हणून आयज तुम्ही वावरता. हे आमी उलयतलेच हाच्या बद्दल. सो तुमची ह्या हितून वाटचाल खंयच्यान जाली? सो तुमी स्टार्ट खंयच्यान केले? वाटचाल म्हणल्या उपरांत माझे शिक्षण जालें आणि फुडलें शिक्षण घेवपाक हांव खंय तरी कमी पडलो. आमची गरिबी म्हणा, अनेक विशय आसतले, पूण हांवें म्हाजे एक वेवसाय निवड केलो आनी तो जावन आसलो टेलरींग वेवसाय. अनेक मालका बरोबर काम करून करून शेवटी म्हाका स्वताचो असो वेवसाय स्थापन करपाची देवान संदी दिली आनी तें म्हणजे म्हापसा गांधी चौक. थंयसर म्हाजें टेलरींग आशिल्लें आनी तें टेलरींग करता करता अनेक वर्सां हांवें तितून नांव मेळयलें. आनी टेलरींग करता करता म्हाका एक रियल इस्टेट, एक ब्रोकर म्हणा, एक खंय तरी अशी संदी येयली. संदी येता येता हांवें ती संदीचो फायदो घेत आज हांव रियल इस्टेट आनी बिल्डर ह्या बांदकामाचो वेवसाय हांव आज सेवा करता आनी हेतून म्हाका देवान यश दिल्लें आसा. सो तुम्ही आयज म्हटले एक समाज कार्यकर्ते आणि खंयचेय कार्य असो तुम्ही थंय मुद्दम हाजीर आसता. कसलेय असो कोणाकूय एक मदत करपाक तुम्ही सदांच फुडें रावता आणि हे करपाक एक स्वता भितर एक कितें तरी आसपाक जाय, निस्वार्थीपणा म्हणा, तशें तुमच्या मदीं कितें आसा? पळय, जेन्ना आमी समाज सेवेन काम करता, समाज सेवा करता, तेन्ना गरजुवंता कडेन आमी पावता आनी गरजुवंतांक जेन्ना आमी समाज सेवेचो लाभ दिता, आपल्या कडेन जेन्ना आसा आनी आमी दुसऱ्याक सेवा दिता, तेन्ना तेका जो आनंद भोगता, तेच्या चेहऱ्या वयर एक हांसो उमटता. कित्याक आमकां दिसतालें जेन्ना आमच्या कडेन घडनासलें तेन्ना आमचे कडेन कोणें येवचो, आमकांय मदत करची. आज तीच सेवा हांव ह्या माध्यमांतसून समाज सेवा करतना तुमकां दिसती पडटा. तुम्ही समाज सेवा करतात आणि आयज जो प्रसंग गोंयचेर आसा तो म्हणल्यार कोविडा खातीर खुबशे असे वेवसाय ठप्प जाल्ले आसा आणि तुम्ही तितूंतल्यान खंयचे खूब कार्य तुम्ही केल्ले आसा हांवेनूय पळयलां. सो त्याच्या बद्दल आमकां कितें सांगा? पळय, आज आमच्या जिवनांत तरी ह्या 50 वर्सांच्या कारकिर्दीन हो प्रसंग कोणाचेर येवंक नाशिल्लो. तेन्ना आज हे पॅडॅमीक इयर 2020 अपेक्षा लोकांच्यो खूब आशिल्ल्यो, पूण आज आमी कितले तरी फाटीं पडले आनी हेचें मुख्य कारण आसा ही महामारी. आनी ह्या महामारीनसून आज घरांतसून भायर सरप ना, लॉकडावन, अशा अनेक प्रसंगाक लोकांनी तोंड दिलें. वेवसाय आनी ह्या वेवसाय मेन आज ठप्प जालो. तितून ट्युरिजम आयलो, तितून टॅक्सीवाले आयले, रिक्षावाले आयले, मोटरसायकल पायलट आयले, भाजीवालो, पुजारी आयले, आमचे पुरोहीत आयले, आमचे भटजी आयले, सगळे देवधर्म सुद्दां आज खंय तरी कोणाक जी हिंमत नाशिल्ली ती ही कोरोना करून दाखयली आनी हेच्यामुळे जनजीवन विस्कळीत जाल्लें आसा. आनी त्या जनजीवनाचेर एक जर कितें करतलो आनी कितें आज पयशे आसा पूण लॉकडावन आसल्या कारणान ती वस्तू मेळना, अशी लोकांचेर टायम येयली आनी त्या टायमार एक संदी म्हाका मेळ्ळी एक थोडीशी वायडीशी सेवा करपाची आनी ती सेवा हांवें करून एक म्हाजो एक खारीचो वांटो हांवें उचललो आनी तेजी दखल आज समाजान घेतलेली आसा. तुम्ही म्हटले की कोरोना खातीर जनजीवन हे विस्कळीत जाल्लें आसा बरोबर. आणि आयज रिक्षावाले म्हणा, कसलोय व्यवसाय जावं ठप्प जाल्लो आसा. सरकारी जे नोकरी करता तांकां कसलो दिवपाची गरज ना आनी जे प्रायव्हेट सेक्टरान काम करता तांकां खूब अशी मदतीची गरज जाय आनी आयज तांकां ती खंय तरी मेळना. हाचे बद्दल कितें सांगा? पळय, आज मेळना हेचो अर्थ कितें? आज टॅक्सी वेवसाय आशिल्लो, आज गोंयकाराचो पारंपारीक वेवसाय आशिल्लो टॅक्सी, तर ती आज तो वेवसाय खंय तरी ब्रेक जाल्लो आसा. भायरसून लोक येयल्या आनी तो वेवसाय करता, पूण आमचे पारंपारीक जेंची फॅमिली, तेंचे आई वडील, जेंचे बाय भुरगीं आनी तेंचो सगळो प्रपंच
त्या वेवसायाचेर अवलंबून आशिल्लो आनी आज तेंचेर व्हडलो आघात जाल्लो आसा. ही कोरोनाची महामारी आनी त्या पयलीं जे निर्णय जाल्ले आसा पळय ते आज आमचो ट्युरिजम ठप्प जाल्लो आसा. आज आमचो कोस्टल बेल्ट जर पळयशी रेस्टॉरंट म्हण एक आमलेट पाव करपी गाडो म्हण बटाटवडे आज कोणूच सुटलेलो ना हेतूनसून आनी हेचेर लक्ष कोणाचें ना. मेन कितें लक्ष आसूंक जाय आसलें कोणाचें तरी की बाबा हेचो वेवसाय आज बारीक वेवसायाक प्रोत्साहन दिवन तो वेवसाय वाडोवपाची गरज आसा. आज लोक एक नेतो किंवा एक समाज कार्यकर्तो म्हणा निवडून दिता आनी तेच्या कडसून 100 अपेक्षा आसता आनी तितूंतल्यो एक 2 सोडा एक 50-50 तरी अपेक्षा ह्यो डिलिव्हर जावंक जायो. आज समाजाक हात दिवपाची गरज आसा. निस्वार्थीपणान ह्या धंद्याक प्रमोट करपाची गरज आसा. प्रत्येकाक हात दिवपाची गरज आसा. आज पायलट म्हण हे म्हण हेंचो आज खूब कठीण परिस्थिती येयल्ली आसा आनी ती परिस्थिती कारणीभूत कोण हो एक समाजाक पडलेलो प्रश्न आसा. वेवसाय ना. आज प्रत्येक जण अवलंबून आसा. आज जर म्हाजे कडेन ट्रक आशिल्लो जाल्यार म्हाजो आज ट्रक बंद आसा अशें धरून वच. तेच्या बरोबर ड्रायव्हर आसा. तेच्या बरोबर तो भायर सरल्या उपरांत चाव बी येता तो हॉटेलवालो आहा. दनपारां जर तो काम घेवन तो खंयच्या रेस्टॉरंटात जेवता. खानावळ बंद पडलेली आसा. तेचे टायर पंक्चर काडपी तो बेकार पडलो. अशी मोठी चेन आसा. एक वेवसायाचेर हजारांनी लोक अवलंबून आसा आनी तेच आज ठप्प जाल्ले आसा. आज व्यवसाय ठप्प जाल्ले आसा. आमी हेचेरूय बातचीत करतले पण कार्यक्रमान वेळ जाल्ली आसा. एक ल्हानसो ब्रेक घेवपाची पूण तुमी खंयच वचूं नाकात. पळयत रावात म्हापसा रिपोर्टर. ब्रेका उपरांत तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. आम्ही बातचीत करताले समाज कार्यकर्ते तसेच साई किरण कन्स्ट्रक्शनचे मालक दत्ताराम पेडणेकर हांच्या वांगडा. सो ब्रेका उपरांत तुमचे परत एकदा स्वागत. सो तुम्ही म्हटले तुम्ही समाज कार्यकर्ते आसा आणि त्याच बरोबर तुम्ही कला क्षेत्रांतूय वावुरता अशें आमकां खबर आसा. सो ताच्या बद्दल कितें सांग. कला क्षेत्रांत बरोबर अवघ्या 14 वर्साच्या वयान म्हाका एक संदी मेळ्ळी एक नाटकान काम करपाची. त्या दिसा पासून 14 वर्साच्या वर्सा उपरांत गेल्या वर्सा पर्यंत म्हणजे कमीत कमी एक 35 वर्सां हांव नाट्य क्षेत्रांत आसा आनी अनेक नाट्य प्रयोग केला जाले. वर्साक 4-5 खूब व्यासपीठ मेळ्ळी आनी तितून बरें नांव आमकां मेळ्ळें. तेच्या बरोबर नाट्य दिग्दर्शन नाटकांत काम करपाचो एक अभिनय करपाची संदी समाजान आमकां दिली. त्या बद्दल हांव समाजाचे आनी म्हाका एक्सेप्ट केल्ल्या बद्दल हांव मनपूर्वक आभार मानता. कला क्षेत्र म्हटल्या बरोबर एक ती कला आत्मसात पयलींच आसची पडटा आनी तुमच्या घरांच्यान तुमकां ती कला मेळ्ळी वा तुमी स्वता आवड जाली म्हणून ह्या क्षेत्रांत आयले. ना जेन्ना ही आवड तशी आमची कला घराणे न्हू आमचें एक गरीब घराणे. पूण जेन्ना एक संदी मेळ्ळी म्हाका एक संदी मेळ्ळी म्हणजे तेजें एक बारीकशें उदाहरण. एक कोण तरी कलाकार एक लास्ट मुवमेंटाक ते नाटक करूंक शकना. ताका एक अडचण येयली आनी तेन्ना तेंचे कडेन आनी कांय पर्याय नाशिल्लो आनी तेन्ना पर्याय नाशिल्लो म्हणून म्हाजी निवड जाली. म्हाजी जेन्ना निवड जाली तेन्ना तो सायड विलनाचो रोल आशिल्लो आनी जेन्ना 80s 90s एक विलन जेन्ना रंगमंचार येतालो पळय तेन्ना ताका व्हडलें म्हत्व आसलें. एक रुबाबदार चेहरो खंय तरी जॅकेट घालप रेबन लावप आनी हांसप हें इम्पॉर्टंट पार्ट आशिल्लो. विलन म्हणल्या म्हणजे खंय हांसोंक जावप आनी म्हाका डायरेक्टर सांगून थकलो. शेवट पर्यंत रिहर्सल जाली शेवटची रिहर्सल जाली आनी म्हाका तें हांसपाक जमलें ना. आतां सगळ्यांचे लोड येयलो कितें करता तो करूं देव वायट टायम न्हू तूं करता आतां कितें तरी बारीक मोठी. पूण जेन्ना हांव रंगमंचाचेर पयलो येयलो आनी नाटकाक तेन्ना खूब म्हणजे बसपाक सुद्दां खूब त्रास आसताले गर्दी आसताली. आनी जेन्ना हांव रंगमंचाचेर येयलो आनी तो म्हाजो एक पोज दिलो आनी हांवें जेन्ना प्रेक्षक म्हाजे समोर पयले आरे बाबा इतले लोक बसल्यात आनी हांव कोण तरी कितें तरी करता आनी जो म्हाजो अभिनय जालो पळय तेचेर त्या अभिनयाचेर
आज म्हाका 35 वर्सां पेक्षा जास्त लोकांनी एक्सेप्ट केलो एज अ नाट्य क्षेत्रांतलो एक कलाकार म्हणून. कितल्या अशा नाटकांनी तुम्ही कामां केली? म्हाज्या हिसपान एक 150 पावणे 200 नाटकांचे प्रयोग म्हाज्या कारकिर्दीन जाले. आयज दत्ताराम बाब तुम्ही एक समाज कार्यकर्ते आसा, तुम्ही एक उद्योजकूय आसा आणि एक नाटककारूय आसा आणि हे सगळें करपा फाटल्यान कोणाचो तरी एक पाठिंबा जाय पडटा. जशें एक स्त्रीच्या फाटल्यान एक पुरुषाचो पाठिंबा आसा तशेंच एका दादल्या फाटल्यान तुमकां कोणाचो पाठिंबा लागता? हो तर म्हाज्या आयुश्यांतलो एक मुख्य प्रश्न आसा जो तुवें म्हाका विचारलो. जेन्ना आमी कितें तरी करपाक समाजान येता तेन्ना आमी फॅमिली पेक्षा मित्र परिवार मदीं चड आसता. आनी हांव सांगून मोठ्या अभिमानान म्हाका आज सांगचें दिसता की म्हाज्या यशा फाटलें म्हाजे गॉडफादर म्हाजे फ्रेंड. जेन्ना फ्रेंडांनी म्हाका मोटिवेट केलें की दत्ताराम पेडणेकर तूं हें करूंक शकता, आय हॅव प्रूव इट दॅट आय कॅन डू इट. हो म्हाजो मेन एजेंडा. आनी अशे म्हाजे खास मित्र आसा तेंच्यांनी पावलो पावली म्हाका गायड केलो. बरी संगत. आमी खंयच केन्ना दुरुपयोग आमच्या मित्रपणाचो करून घेतलो ना. आमी एक बरे मित्र. आमी एकामेकाक हात दिलो आनी चड म्हाज्या फ्रेंडांनी म्हाका हात दिलो. तितून प्रेमावती गोल्ड पॉयंट ज्वेलरीचे मालक अनिल कुमार हेचो म्हाज्या जिवनान मोठो एक म्हाज्या ह्या यशाचो भाग आज म्हाज्या बरोबर ते आजून पासून आसा आनी हेच्या फुडें रावतले. आनी ते हांव तेंचे एक आज तुमच्या माध्यमांतसून तेचे एक उपकार सदमता. तेच्या बरोबर आनीक मित्र आहात म्हाजे. पूण तेणें आज म्हाका खूब मोटिवेट करून इथपर्यंत हाडून दवरलो आसा. अभिमानान सांगता. आयज तुमकां सगळे लोक दत्ताराम पेडणेकर एक समाज कार्यकर्ते म्हणून वळखतात. पण हे करता आसतना तुमकां खंय तरी अशें दिसूंक ना की तुमी राजकारणान येवचे, एक निवडणूक आपूण लडोवचे, जेणे करून तुमी समाजा खातीर तुमच्या वाड्यार मतदारसंघात कितें तरी एक निर्णय, एक कितें मोटिवेशन करूं शकता, मिन्स कितें बदल घडोवन हाडूं शकता अशें तुमकां दिसूंक ना? बरो प्रश्न आसा. जेन्ना आमी पयले जेन्ना ह्या क्षेत्रांत येता तेन्ना आमी समाज सेवक म्हणून आसता. पूण समाज सेवा करता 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 खंय तरी आमी राजकारणांत वयता. आनी जेन्ना आमी राजकारणांत वयता तेन्ना ताका स्वार्थ जोडलो वता. स्वार्थी जाता मनीस. आनी जर ह्या समाज सेवा करता करता राजकारणाची संदी येयली ताका स्वार्थ सायडीक काडून दवरून निस्वार्थीपणान आयचें फुडलेलें जिवन हें फक्त समाजा खातीर, जेंकां गरजूवंता खातीर एक जेन्ना संदी मेळटा पळय, ही संदी एकदां मेळटा तेन्ना अनेक तुज्या कडेन उपाय आसता की दुसऱ्या खातीर काम करपाचें. आनी दुसऱ्या खातीर काम करतलो जाल्यार तुवें स्वार्थ पयलो विसरोंक जावो. स्वार्थ काडून सायडीक दवरूंक जावो. निस्वार्थीपणान काम करप, निस्वार्थीपणान समाज सेवा करप, म्हाज्या हिशोबान ताका राजकारण म्हणटात. राजकारण आनी स्वार्थ हो केन्नाच एक जावंक उपकारना. हें म्हाजें प्रांजळ मत आसा. खूप बरें मत आसा सर तुमचें. आमी हेचेर बातचीत करतलेच, पण कार्यक्रमान वेळ जाल्ली आसा एक ल्हानसो ब्रेक घेवपाची. पण तुमी खंय वचूं नाकात, पळयत रावात म्हापसा रिपोर्टर. ब्रेका उपरांत तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. आम्ही बातचीत करताले उद्योजक आणि समाज कार्यकर्ते दत्ताराम पेडणेकर हांच्या वांगडा. ब्रेका उपरांत परत एकदा स्वागत. आम्ही तुमच्या वांगडा बातचीत करताले एका अशा विशयाचेर, तो म्हणजे शिवोली मतदारसंघ जो आसा. तर कितें तरी आज अश्यो समस्या आसा, तुमकां कितें दिसता थंयचो जो आमदार आसा निवडून आयले ते खंय तरी कमी पडला कशें दिसता? शिवोली एक हो गांव आज निसर्गरम्य निसर्गान नटलेलो गांव. आनी जो गांव कितल्यो तरी 2-3 कॉन्स्टिट्युएन्सी ट्युरिजम रिलेटेड ताका जोडलेल्यो आसा. ट्युरिजम डिपेंडंट ही कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा. ज्या प्रमाणे कलंगूट आसा, मोर्जी आसा, मांद्रे आसा, तशीच आमची शिवोली. आज शिवोली कितली फाटीं आसा पळय, कितली फाटीं आसा पळय, ती सद्याची परिस्थिती जी आसा पळय, रोड्स म्हण,
इलेक्ट्रिसिटी म्हण आणि वॉटर लोकांक उदकाची गरज ह्या बेजीक ज्यो एक सामान्य स्तराचेर ह्यो बेजीक नीड्स मतदारापर्यंत गरजूवंतापर्यंत पावोंक जाय आसल्यो बेजीक आज आनी कितलीं वर्सां लागतलीं शिवोलेक ह्यो बेजीक नीड्स मेळपाक आनी ह्यो बेजीक नीड्स केन्ना सोंपतल्यो आनी आमी फुडलीं पावलां केन्ना उखलतले हो आज शिवोलकाराकूच न्हू प्रत्येक गोंयांत पडलेलो एक प्रश्न आसा. शिवोली म्हटल्या उपरांत एक ट्युरिस्ट स्पॉट अंजुना म्हणा थंय कितलेशेच पर्यटक आयज येवन वता आनी जेन्ना ते येता तेन्ना तांकां दिसता ना गोंय म्हटल्यार एक बरें म्हणटात ते आनी जेन्ना वता आसतना की तुमी म्हटलें जशें की रस्ते सारके ना हाचे बद्दल तुमी कितें सांगता? रस्ते सारके ना हेचो अर्थ एकूच तेजें नियोजन सारकें ना तेजें प्लॅनिंग ना. जेच्या घरान हाफ इंचाच्या पायपान उदक येना तेच्या त्या रस्त्यार वचून इतली मोठी भली मोठी पायपलायन भरप हांव म्हणना डेव्हलपमेंट करचें न्हय हांव म्हणना इरिगेशनाक खंय तरी कमी पडचें आमी पूण बेजीक पयलीं कितें हांव पिण्याचें पाणी हें पयलीं शिवोलकारा पर्यंत पावोवंक आनी तेच्या बरोबर कितलें आपूण डेव्हलपमेंट करता. आज आपूण कितली खोदाई करता पायपलायन घालपाक समज एक 20 किलोमीटर 5 किलोमीटर हातीन घे 5 किलोमीटर कंप्लीट कर. आज 3 वर्सां जालीं रस्ते खोदकाम केल्या पूण आज पासून ती कार्यरत चलना केन्ना जातली कार्यरत हो एक प्रश्न आसा. डेव्हलपमेंटाक कोणूच विरोध करिना डेव्हलपमेंट हें जावंकूच जाय. डेव्हलपमेंट जायना पाणी पायपा वाडयना रस्तो फोडिना पायपा कशें घालतले हो एक जनरल हें पूण तें काम हांव म्हणटा कितें एक रस्तो हातीन घेतलो 5 किलोमीटर हातीन घेतलो की 5 किलोमीटर हातीन घेवन तें कंप्लीट कर. फुडल्या काळात सगळेच फोडून उडयले. आज ट्युरिस्ट येतात ट्युरिस्टांक अंदाज मेळना आज खंय मोडो पडला. आज कितले जाणांनी आपलो प्राण वगडान बसले हातपाय मोडून बसले. आज त्या फॅमिली आहा तेंची आज तेंचो बायल भुरगीं म्हणा आवय बापूय म्हणा त्या व्यक्तीचेर अवलंबून आसली पूण आज तांकां कोणूच नावाली मेलो गेलो हें अशें जावंक उपकारना. कोणाक ती संदी मेळ्ळ्या पळय तेचें प्रथम कर्तव्य आसा आपली कामां सारकी करून फॉरेनाक वचोन दुबयचे रोड पयले म्हण हांगा डेव्हलपमेंट जावचें ना. हांगा तुजी कॅपेबिलिटी तूं कशें काम करता तूं कशें तुजो हात घालता कोणाक घेवन तूं फुडें वयता कॉन्ट्रॅक्टराक आज जेन्ना तेच्या कडेन संदी आसता तेन्ना तेच्या कडेन ताकद जायी तेच्या कडसून करून घेवपाची. आमी खंय तरी बरपटलेले आसा आमी ताका विकून दिलो स्वताक मागीर आमी तेजेर एडमिनिस्ट्रेशन करूंक शकना. डेट शूड बी स्टॉप ही गोश्टी स्टॉप जावंक जायो तेन्नाच डेव्हलपमेंट जातलें. तुम्ही डेव्हलपमेंटाचें जशें म्हटलें तुमकां अशें दिसता की आमदार विनोद पालयेकर आहा ते खंय तरी कमी पडले हाच्या बाबतींत? पळय आमदार जे उलोवपाचें म्हणजे कोण कमी पडला ही जनता जाणा तुकाय खबर आहा सगळ्यांक खबर आसा. कोण तरी कमी पडला म्हणून कोण तरी दुसरो येयलो तोय कमी पडलो लोकांक पडलेलो प्रश्न चिन्ह आसा. फुडें कितें करपाचें आमचेर समाज सेवक जावं ना एक पॉलिटिशियन जावं तेचेर विश्वास कसो दवरपाचो. विश्वासघात जाल्लो आसा. शिवोलीकर शाणे शिवोलची मतदारसंघात बदल हाडलो पूण बदल जालो ना तेका कोण जबाबदार. बेजीक बदल जालो ना आसले तेच्या परस आमी फाटीं गेले कोणाचो गुन्यांव हेका जबाबदार कोण. तर हांव म्हणना तो कमी पडला मनीस आपले ताकदी प्रमाणे काम करतलो तेची ताकद म्हाका दिसता तितले पर्यंत आशिल्ली तेणें इतलेंच करून दाखयलें. पूण धडाडी जायी समाज सेवा करता करता पॉलिटिक्सांत येवप म्हणजे कितें धडाडी तुवें तें मॅन पावर यूज करूंक जाय. सगळें आपुणूच करतलो किंवा आपूण फाल्यां आमचें कितें आतां गोंयकारांचें आमी डिपेंड उरतात ते फाल्यांचेर. आमचें सगळें फाल्यां आमचें फाल्यां केन्ना सोंपना. आज फाल्यां आमकां कितें इमर्जन्सी काम पडोवंक शकता फाल्यांचें काम आमी आज करपाची धडाडी दवरूंक जाय. म्हाज्या यशाची किल्ली म्हणजे कितें तर हांव फाल्यां केन्ना काम दवरिना फाल्यांचें काम आज करूंक जाय. फाल्यां आमकां आनी इमर्जन्सी कामां पडटलें ती केन्ना करतलो तूं. फाल्यां करून आतां आमचें आयुश्य सोंपत येयलें जायना तें काम. आज इम्पॉर्टंट आसा फाल्यां दवरूं नाका. आज नवीन पिढी आसा आमच्या शिवोली मतदारसंघात आज आमी पळयता
टॅक्सी वेवसाय बंद पडलेलो आसा, कोण तरी नुस्त्याचो वेव्हार करता, शिकलेले भुरगे आज आमच्या मदीं आसा ते नुस्त्याचो वेव्हार करता. हांव म्हणना वायट धंदो खंयचोय करचो, वी हॅव टू प्रमोट आवर सेल्फ इन बिजनस. आज हांव तुज्या ह्या चॅनलाच्या माध्यमांतसून उलयता कित्याक हांव बिजनसमॅन म्हणून उलयता. हांव जाणा शुन्यानसून तो बिजनस वयर काडप, शुन्यानसून बिजनसमॅन जावप. तसोच आज हे भुरगे आज आमकां खंय तरी भाजी बारीक बारीक वेवसाय करतना दिश्टी पडटा. वी हॅव टू प्रमोट देम. आयज युथान सगळ्यांकूच नोकरी मेळोंक शकना. जेच्या कडेन जबाबदारी आसा तेणें तेचो वेवसायांनी ताका प्रमोट करूंक जाय. ताका वेवसायाची संदी दिवंक जायी. नुस्तें विकप जावं, भाजी पालो जावं, इरिगेशन आज इतली शेतां पडींग आसा, पूण आज तेचेर कोणाचेंच लक्ष ना, तांकां आदार ना. तेंच्यांनी जर नांगरलें आनी पेरलें जाल्यार तांकां कापपाची परिस्थिती सद्या ना. ते शेत पिकलेलें घरान येवन पडपाची संदी ना, तेंच्या कडेन जमाना. सो तांकां वी हॅव टू हेल्प देम. असे खूब परिवार आसा. आतां कापणीचो मोसम येयलो, आतां लोक पळयता देवा कोण आमकां हात दितलो काय म्हणून. तांकां हात दिवपाची गरज आसा. आनी हीच तर खंय सोशल सेवा. खंय तरी कितें तरी आपणें टेंडर करप आनी तेच्या वरसून आपले स्वार्थ पयलो पळोवप आनी ते मागीर थंय कामाचें सोडून दिवप, हें बरोबर न्ही. हें करून फुडें सरपाची गरज आसा. सर आम्ही तुमच्या वांगडा बातचीत अशें चालू दवरतले, पण कार्यक्रमांत वेळ जाल्ली आसा एक ल्हानसो ब्रेक घेवपाची. पण तुमी खंय वचूं नाकात, पळयत रावात म्हापसा रिपोर्टर. ब्रेका उपरांत हांव नितिक्षा गांवकर तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत करता. आम्ही बातचीत करताले समाज कार्यकर्ते दत्ताराम पेडणेकर हांच्या वांगडा. तुमचे परत एकदा स्वागत आमच्या कार्यक्रमात. तुम्ही एक स्वतः समाज कार्यकर्ते आसातूच, पण हे कार्य करता आसतना जर समज तुमकां आयज तुमी काँग्रेस पक्षाच्या नेतृत्वा खाली वावूत आसा, जर समज तुमकां त्या पक्षान एक तिकीट जर समज दिली जाल्यार तुमी स्वतः काँग्रेस पक्षान वतले की इंडिपेंडंट रावतले? पळय, आज हांव कार्य करता ते काँग्रेसच्या बॅनराक दिसतले. काँग्रेस पक्षान म्हाजी रितसर प्रवेश जाल्लो आसा आनी त्या दिसा पासून हांव काँग्रेस पक्षा बरोबर आसा. काँग्रेस पक्षाच्या प्रथम श्रेणी म्हणजे वरसून एडमिनिस्ट्रेशन कशें आसा तेचेर अवलंबून आसा. आतां काँग्रेस पक्षान दिली जाल्यार आय वील एक्सेप्ट, ऑफकोर्स. आज हांव तेजे बरोबर आसा म्हणून म्हाका ते दिवंक शकता आनी दिवंक दितले कशी म्हाका अपेक्षा आसा. म्हणटकूच हांव त्या पक्षा बरोबर रावन माझे पॉलिटिकल कॅरियर सुरू करूंक शकता. आनी ना दिली जाल्यार म्हाजे असंख्य कार्यकर्ते आसा, फ्रेंड सर्कल आसा, म्हाजी फॅमिली आसा. दे वील टेक द डिसिजन अबाउट माय पॉलिटिकल कॅरियर. आणि आज जे तुम्ही कार्य करता हे कार्य फुडें अशें युवा पिढीन करचें कशें अशें तुमकां दिसता? हय, करूंकूच जाय. हे कार्य फुडें वचूंक जाय. समाजाक नेतृत्वाची गरज आसा, समाजाकूय गरज आसा आनी नेतृत्वाचीय गरज आसा. जेन्ना ही दोन्ही गरजो आसता पळय तेन्ना आज नवीन पिढी आज नोकरी फाटल्यानूच न रावता. शिक्षण हे अत्यंत गरजेचें काम. शिक्षण घेवंकूच जाय. त्याच्या बरोबर माझे हात जोडून विनंती आसा पालकांक, पेरंट्सांक की तुमी ज्या प्रमाणे तुमची इच्छा आसता की तुजो आपलो भुरगो एक डॉक्टर जावचो, इंजिनियर जावचो, एक कोण तरी व्हडलो जावचो, त्याच प्रमाणे पेरंट्सांनी प्लॅन करपाची गरज आसा की आपूण आपल्या भुरग्याक वेवसायान प्रमोट करतलो. आपलो वेवसाय समज एक बारीक आसा जाल्यार तूं वेवसाय वाडोवपाची गरज आसा. आज आमच्या स्पेशली गोवा आज वेवसाय सगळो दुसऱ्याच्या हातीन गेल्लो आसा. हेचें मुख्य कारण आमची पिढी फक्त नोकरी फाटल्यान रावन आपलें जीवन बरबाद करतना आमकां दिश्टी पडटा. 35-40 वर्सां नोकरी मेळना, पूण एक वेवसायीक जो पर राज्यातून आमच्या गोंयांत येयला तो 35 वर्सांच्या आपल्या कारकिर्दीत लग्न, आपलें स्वताचें घर, आपली घरची गाडी, आपलो परिवार 35 वर्सां करून बेगो जाल्लो आसा. आनी आमचे भुरगे 35 वर्सां नोकरीच सोदतात, वेवसाय करून पळयना. पूण आज वेवसायान जें आसा ती नोकरी ना.
की खंय तरी आमच्या तकलेन एक भ्रम निर्माण जाल्लो की नोकरी मेळ्ळी म्हणजे आय एम सेफ. नो, यू आर नॉट सेफ. नोकरीपेक्षा व्यवसाय करात. माझे हात जोडून पॅरंट्सांक म्हण, नवीन पिळगी म्हण, आता एक समाजसेवक म्हण, फाल्यां सकाळी एक बिझनेसमॅन घडोवपाक जालो. कोणाक आर्थीक बळ जाय. आज टॅक्सी घेवपाक म्हण, एक मोटरसायकल हो म्हणून व्यवसाय म्हणून आज कितलेशेच आमचे परिवार, आमचे भाव आज ह्या व्यवसायान आपले पोट भरतात, आपले फॅमिली आपले उदारनिर्वाह करतात. असे व्यवसाय करपाची गरज आसा. हॉटेल्स आज आमचे ट्युरिजम रिलेटेड भायले येवन कितें कितें व्यवसाय करून हजारांनी करतात. एक शेतीचे रिलेटेड दुधाचो व्यवसाय आज दसरो एक येवपाचा फुडल्या म्हयन्यात. आज मटणाची बोकड्यांची जरूरत आसा. आज म्हाका उगड दिसता आमी अशे केन्ना तरी बेळगांव वयताले, आमी त्या धंद्याक पळोवन हांसताले. कितें 100 बोकड्यो, आज 100 बोकड्यांची किंमत 5 लाख रुपया. आनी तो शेतकरी वर्साक 5 लाखाच्यो बोकडे विकता. एक छोटे एक धाकटीशी तुका एक व्यवसायाची गजाल सांगता. जर तो 5 लाखाच्यो वर्साक जर बोकडे विकता जाल्यार तेचे इन्कम कितले जालें जाणा तूं? म्हयन्याक 40,000 पेक्षा जास्त. हे 100 तुका सांगलें, पूण 100 न्हू, हो धंदो वाडोवंक शकता. कुक्कुट पालन, पोल्ट्री आज हे सगळें आमकां इम्पोर्ट जाता, एक्सपोर्ट जाता दिसता. इम्पोर्ट जाता दिसता. आमकां सगळे भायली राज्यां दितात. आमचे भुरगे जे शिकल्यात तेंच्यांनी ह्या व्यवसायान बेधडकपणे वयचें. आज काळाची गरज आसा. चिकन म्हणा, मटन म्हणा, अंडी म्हणा, हे भाजी पालो, दूध, आनी केदे व्हडले बिझनेसमॅन ते. हे आमी कित्याक जावंक शकना. पूण आमकां फक्त जावं हात हे करपाक भांडवल. आज आमच्या गव्हर्मेंटान हेचेर लक्ष घालूंक जाय, तांकां प्रमोट करूंक जाय. तीच काळाची गरज आसा. म्हणून आमी खंय तरी फाटीं उरता. म्हणून आतां आमचो उखल जायना, प्रपंच आमचो वाडना. हेजें कारण हें. तुम्ही तुमचे खूप मोलादीक विचार आमच्या पर्यंत मांडलेच, पण वयता वयता तुम्ही एक आमच्या ऑडियन्साक कितें सांगपाक सोदता? एक सल्लो मोलादीक असो कितें दिवपाक सोदता? सल्लो एक म्हाजो विचार हांवें ऑलरेडी मांडलेलो आसा. नवीन आमचे यूथ आसा तेंच्या खातीर मांडलेलो आसा. आमचे आज शिक्षणाच्या माध्यमांतसून ह्या वर्सा प्रॉब्लेम जाल्लो आहा. आनी त्या प्रॉब्लेमाक लागून आमी खंय तरी फाटीं उरलेले आसा. आमी फुडें सरोंक जाय. आमी प्रत्येकाक एकामेकांक हात दिवपाची गरज आसा. आमकां हात मेळपाची गरज आसा. हात मेळपाची म्हणजे सरकारा कडसून प्राधान्य मेळोंक जाय. सरकारान आमचेर लक्ष घालूंक जाय. सरकारान गरजुवंतांचेर लक्ष घालूंक जाय. स्थानीक नेते आसा, पंच आसा, सरपंच आसा, झेडपी आसा आनी आमदार आसा. ह्या टीम वर्क हो जो टीम वर्क आसा तेंच्यांनी अशा गरजुवंतांक सोदून काडपाची गरज आसा. तांकां सोदून काडून तांकां प्रमोट करपाची गरज आसा. कारण आज ते कार्यरत आसा हेचो अर्थ कितें? आज ते लोक ह्या समाजा खातीर काम करतात न्हू, तेचे मानधनूय घेतात. फुकट सोशल वर्क करिना, स्वताचे पदरचे मोडून कोण समाज सेवा करिना. पूण त्या माध्यमांतसून तेंच्यांनी गरजुवंतांच्या पर्यंत पावोंक जाय. गरजुवंतांक तेंच्यांनी हातभार लावंक जावो. आनी आमचो समाज आनी सगळ्यांनी एक परिवार कसो. आज एक तुज्या कडेन नेतृत्व जाय तेन्ना तुजो व्हडलो एक परिवार आसता. 25-27 हजार लोकांचो परिवार जाता तुजो. त्या 25-27 हजार लोकांक त्या नेत्याक सांबाळपाची कॅपेबिलिटी आसूंक जायी. दत्ताराम बाब, आज तुवें तुमचे मोलादीक विचार असे आमच्या मुखार मांडले. एक समाज कार्यकर्ते म्हणून कशें वावरप समाजा फुडें हें आमकां तुमचे कडल्यान कळ्ळें. ह्या बद्दल हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या भावी वाटचालीक तुमकां खूब खूब शुभेच्छा. धन्यवाद. आयज आमी दत्ताराम बाब हांच्या वांगडा बातचीत केली. तांचे विचार आमी पळयले. एक प्रखर नेतृत्व घडोवप कशें घडोवप हें तांचे कडल्यान आमी आयज पळोवपाक मेळ्ळें. हे सगळे तुमकां पळोवपाक जाय जाल्यार तुमकां म्हापसा रिपोर्टर चॅनल हो सबस्क्रायब करचो पडटलो. पूण आतां कार्यक्रमान वेळ जाल्ली आसा. हांगाच निरोप घेवपाची. पण तुमी खंयच वचूं नाकात, पळयत रावात म्हापसा रिपोर्टर.